पयलीं म्हणजे झाड ज्या तरेन कापलें डेकॉयत आसता पळय म्हणजे काळखान बिळखान डेकॉयती करता त्या प्रमाणे हें जें घडलें दीसभर ते एनजीओ आशिल्ले लोक आशिल्ले पूण सरप्रायझिंगली ज्या महिलांनी ज्या BJP कार्यकर्त्यांनी थंय पुजा केली थंय वटपुजा केली वटपौर्णिमा सेलेब्रेट केली ती तें झाड वाचोवपाक आयले ना. भारतीय जनता पार्टी सदांच एक म्हणटा की आपूण सगळ्यांक हें म्हणून आमी सनातन धर्माचे रक्षक म्हणटा ते हिंदू धर्माचे रक्षक म्हणटा पूण वटवृक्ष वड जो आसा तो हिंदू धर्मा भितर एक मोलाचें स्थान आसा आनी कोणूच हिंदू ताका हात लायना. पूण चोर कशे रातच्या काळखान येवन भारतीय जनता पार्टीच्या स्मार्ट सिटीच्या प्रोजेक्टा खातीर ते कापले. त्या झाडाचो कोणाकूच त्रास नाशिल्लो. 200 वर्साचें झाड एनवायरमेंटली ऑल्सो सेन्सिटीव आनी मागीर लोकांचो उद्रेक दुसरे दिसा पळयलो की ज्या तरेन लोकांनी रिएक्शनां दिली त्याच तरेन जर रिलोकेट करपाचें आशिल्लें त्याच वेळार कित्याक सांगूं ना रिलोकेट करता म्हणून बरे भशेन ताका कित्याक काडूना ताका कापला मरे तांणी ताजे खाने कापले ताका उमटून काडून उडयलें. रिलोकेशन तशें जायना. मागीर भिल्या ही भारतीय जनता पार्टी देवाकय भिल्या आनी लोकांकूय मागीर भिल्या म्हणून ते वचून तें झाड तें पुरूंक जाय म्हणून ते वचून कांपालार पूल ना भेटलें आनी सांगता रिलोकेशन म्हणून फटींग. हो सरकार फटींग हो सरकार चोर आनी हातल्यान जर लोकांक हें कळना जाल्यार म्हाका दिसता आनी लोकांनी दोळे बंद करून न्हिदपाचें करा. कारण रिलोकेशन म्हणून तें रिलोकेशन न्ही इट इज ते मेड काडल्या ती फक्त मूळ उबारून उडयल्लें तें काडलां आनी व्हरून तें पुल्ला. पळोवया वचून लोकांनी आमी सकाळीं पळोवन आयल्या पांय पडून आयल्या त्या वडाक आनी वतले परत. सो फटींगपणां बंद करपाक जाय भारतीय जनता पार्टीन. तुमी चोरी खातीर लोकांची झाडांच न्ही लोकांची घरांय मोडून उडयतले आनी एक दीस अशी परिस्थिती येतली लोक आतां तर जागो जायना न्ही तर तुमचोय मर्डर जातलो. स्लो डेथ इज वॉट वी आर गोईंग इन टू. स्लो डिस्ट्रक्शन इज वॉट वी आर गोईंग इन टू. भारत देशाक ते डिविजीव पॉलिटिक्सांतल्यान फुडें व्हरता. हिंदूक मुस्लिमां कडेन अगेन्स्ट करता मुस्लिमांक कॅथलिका कडेन अगेन्स्ट करता हिंदू कॅथलिकां मदीं तेड निर्माण करता. हे भारतीय जनता पार्टीची खासियत आसा. आनी सांगता आमी हिंदू धर्माचे रक्षक म्हणून. अरे हिंदू धर्माचे रक्षक आशिल्ले जाल्यार तें झाड तुमी कापचें नाशिल्लें आनी रिलोकेशनाच्या नांवार मागीर भिवन तें आज केलां तशें करचें नाशिल्लें.